last time that I will give white paper on the energy supply to गोंयांत आमी कितली लायट काडटा, खंय वयता लायट आमची 10 वर्सांचो फाटलो तो तेजे खातीर आज हो स्पेशल आनी मागता तुमी कवर करचो लोकांक कळचें कित्याक आतां इश्यू इतले जाता की गोंयांत पावर टर्मिनल लायन हाडटा ती कोण तरी हेका दितलो आनी तेका दितलो. सो आतां आमचे बेसीक पयलीं सांगता की गोंयांत आमचे 220 kV दोन सर्किट वेस्टर्न रिजन आणि सदर्न रिजन. वेस्टर्न रिजनाचे म्हापसा पोंडा कोलवाले 220 kV येता आणि महालक्ष्मी म्हणून येता आमोणा हे दोन वेस्टर्न रिजनाचे येता त्यो. आमोणा हे हांगा काबार जाता 3 येता त्यो. एक आमी म्हणटा ताका नांवां म्हणटा ती सांगता एक म्हापसा पोंडा महालक्ष्मी आणि तिलारी हे 3 लायनी येता 220च्यो. आणि एक म्हापसा तिवी आणि म्हापसा तिवी म्हापसा आमचे तिवी सबसिडियरी कवर जाता ह्यो 220 kVच्यो. आणि एक म्हापसा पोंडा म्हापसा ती फोण्या आमची कवर जाता ही 220 kV लायनी येता गोंयांत आमच्यो. प्लस आमच्या सावथाक आंबेवाडी पोंडा 1 आंबेवाडी पोंडा 2 हे शेल्डेर एक येता ती आणि एक फोंडा येता ती. आतां ही आंबेवाडी पोंडा 1 86 किलोमिटर्स येता ती आणि आंबेवाडी पोंडा 2 जे आमचे फोण्या भायर जाता ती 80 किलोमिटर्स लायन ही 220. दुसरी जी आसा 400 kV लायन गोंयांत एकूच येता जे कोलवाले जे आमचे पावर ग्रिडाचे सबस्टेशन आसा. सो ह्यो आमचे टोटल पावर सिनेरियो जो गोंयांत पावर येता आतां तितून भितर सप्लाय कितलो करता आमचो एक्चुअल पावर कितलो ड्रॉ करता आमी खंयच्यान. आंबेवाडी पोंडा तो 100 मेगावॉटचो पावर आमी ड्रॉ करता. म्हापसा पोंडा जी फोण्या भायर जाता ती 100 मेगावॉट्स जाता. म्हापसा 1 म्हापसा 2 जे आमी थिवी भायर जाता ती 80 मेगावॉट्स आणि 80 मेगावॉट दोन सर्किट ते सांगता ते कशी. आणि आमोणा 3 येता ती एक 100 एक 70 आणि एक 30. सो हो पावर डिस्ट्रिब्युशन आमचो गोंयांत येता ती लायनी. आतां वयता खंय हो पावर इतलो जाता. हांवें लास्ट व्हायट पेपर काडला. व्हायट पेपर तुमकां सगळें करतले आनी व्हायट पेपरान आमची जे काडला लास्ट 10 वर्सांचे लायटी गोंयांत ही खंय खंय गेल्या तेजेर आमी क्लॅरिफिकेशन दिवपाक हांव येयल्लो आसा. पयलीं सुवातेर जी गोश्ट आसा की टॅरिफ्स in various tariff category last 10 years all consequent increase in network assets गोंयांत म्हणजे along with asset कितले वाडले ट्रान्सपोर्ट कितले वाडले ते सगळें दिता. कंज्युमर जे आसा 2010 ते 11 जे किलोवोट लोड जातालो हांवें बेस दवरला म्हणजे थंय झिरो लायला म्हणजे थंय आमकां ऑलमोस्ट 10,05,555 हो बेस प्रायस दवरला 10 ते 11. आणि एवरी इयर 11 आणि 12 10,50,380 किलोवोट जाता. म्हणजे तेजे जर कंज्युमराक घ्या बाकीचे कोण कंज्युमरान आमचे सारके एग्रिकल्चर आणि आमचे सारके लोक जे घरात वापरतात ते ताका 5% इन्क्रीज जालो फ्रॉम 2010 to 11 आनी 11 to 12 आणि 12 to 13 हेचेर 11,2081 kW जालो म्हणजे ताका 4% वाडलो. मागीर 13 to 14 11,53,556 म्हणजे पयलींच्या वर्साच्या परस हे वर्साक 4% वाडलो. मागीर 14-15 11,95,798 म्हणजे त्या वर्साच्यान ह्या वर्साक आनी 4% वाडलो. हे कंज्युमर इंडस्ट्रीनी. आणि 15-16 12,35,943 3% वाडलो. मागीर 16-17 12,88,132 4% वाडलो फाटल्या वर्साच्यान ह्या वर्साक. 2017-18 तो 18% वाडलो कंज्युमर. ताका आमी 15,66,837 जालो. ह्या पयलींच्या वर्सा परस ते हे वाडल्याचो 18% वाडलो. 18-19 15 लाख आसले ते 16 लाख जाले. 16,88,556 ताका 7% वाडलो पयल्या वर्साचे. 19-20 18,08,94 म्हणजे फुडल्या त्या वर्साच्यान 6% वाडलो. आणि आतां पासून एप्रील टू सप्टेंबर डेटा जो काडला कोविड टायमार तशें इन्क्रीज जावना
तो फक्त 18,22,961 अप टू सप्टेंबर 2020 फक्त 1% वाडला. म्हणजे म्हजें सांगपाचें कितें आसा की हे कित्याक हांवें फिगर दिले तुमकां की एवरी इयर जे लोकांचें इंटेंशन आसा की कंज्युमर वाडना इंडस्ट्रीज वाडटा हें रॉंग मोशन आसा आनी हे रोशन तुम लोकांनी सारकें करपाक जाय. आय हॅव गिवन इयर वायज फॉर द लास्ट 10 years and I have shown by taking 10, 11 as 0, I have shown that every year there is an increase of minimum 5 to 4% increase. Sometimes they have gone to 18% and 7% also. So this shows that the consumer power what we are using is also increasing. So हे एका लागून आता आमी मागीर बारीक कमर्शियल एका LDC म्हणटा म्हणजे गाडो जालो बारीक कोणाचें दुकान जालें वा बारीक और इंडस्ट्री तेजेर भितर तुमकां कशें वाडणारें 2010-11 झिरो घेता म्हणजे तेन्ना 2010-11 2,70,864 आमचो किलोवॉट यूज करतले बारीक दुकानां कमर्शियल एस्टॅब्लिशमेंट लो टेन्शन आमचे दुकानां म्हणटा पळय ते करतले. 2011-12 2,84,546 जालो 5% तेंचो वाडलो बारीक दुकानांनी. मागीर 2012-13 2,98,495 जालो म्हणजे गेल्या वर्साच्यान परतून 5% वाडलो. मागीर 2013-14 3,13,454 तेज्या वर्सा परस परतून 5% वाडलो. मागीर परतून 14-15 3,42,579 म्हणजे फक्त 3% वाडलो. मागीर 15-16 3,36,104 4% वाडलो. मागीर 3,48,033 16-17 फाटल्या वर्साच्यान 3% वाडलो. 17-18 3,73,780 7% वाडलो फ्रॉम द लास्ट इयर ऑफ दीस. मागीर 18-19 4,01,688 म्हणजे पयलींच वर्साच्यान त्या वर्सा 7% वाडलो. 19-20 4,31,1021 म्हणजे त्या वर्साच्यान परतून 7% जालो. आनी आतां एप्रील टू सप्टेंबर जे कोवीड टायमार 4,35,465 फक्त 1% वाडलो. These are real live data for the last 10 years which shows that the consumption of power even for a small shop जो गाडो तो बारीक दुकान म्हणटा आनी कितें म्हणटा has been consistently increasing at 5%. हांव सदां सांगतालो की 5% आमची वाड आसा इट प्रूफ. आतां येयले आमी इंडस्ट्रीचेर येता हॉटेलाचेर जे गोंयान आमचे म्हणटा की आमी जो पावर येता फक्त इंडस्ट्री आनी हॉटेलान दिता अशें थोड्याचें म्हणणें आसा तेजेर आतां प्रेजेंटेशन दिता. हांव म्हणना की इंडस्ट्री दिना अशें वाडना अशें न्ही बट इट इज नॉट वॉट दे एप्रेन्शन जे लोकांच्या मदीं आसा की हो फक्त लोड येता तो आतां न्यू वाडटा तो फक्त इंडस्ट्रीक दिवपाक येता अशेंय ना. 2010-11 झिरो घेता तेन्ना 3,36,765 हो कन्जम्पशन आशिल्लो. तेज्या वयर मागीर वाडलो दुसऱ्या वर्सा 3,52,198 म्हणजे 4% वाडले पयल्या वर्साचेर. मागीर 12-13 3,75,099 जाले 6% वाडले. मागीर फुडल्या 13-14 4,03,105 जाले 60% वाडले पयल्या वर्साचेर. 14-15 4,35,790 हे सगळे किलोवॉट ते फुडल्या वर्साच्यान ते फाटल्या वर्साच्यान 8% वाडले. मागीर 15-16 4,71,155 फाटल्या वर्साच्यान 8% वाडले. एकूच वर्सान 16-17 जशें डॉमेस्टीक वाडलेले तशें इंडस्ट्री वाडलो. तो 4,71,000 आशिल्लो 15-16 तो 16-17 5,85,527 जालो किलोवॉट 20% इन्क्रीज जालो. मागीर तेजे फाटल्यान 17-18 6,16,877 म्हणजे 5% वाडलो 5% वाडलो पयल्या वर्साचेर. 18-19 6,39,590 म्हणजे पयल्या वर्सा कंपेर केलें जाल्यार 4% वाडलो. आनी 19-20 6,56,298 जे फाटल्या वर्साचेर कंप्लीट केले जाल्यार 3%. आनी आतां हे कोवीड टायमार एप्रील टू सप्टेंबर ते फक्त 2% वाडलो. म्हणजे म्हाजें सांगपाचें कितें आसा लोकांक जे उलयता की पावर गव्हर्मेंट हाडूंक सोदता हें फक्त खंय तरी हॉटेलांक वयपाचें आनी इंडस्ट्रीक दिवपाचें हें आज हांवें क्लॅरिफाय करपाक तुमकां आपयल्लें आसा की जे पावर कन्जम्पशन आसा हें लोकांचें आतां लोकांचें म्हळ्यार कशें तें सांगता तुमकां कंज्युमर डिटेल्स जाता हे KW दिलो लोड दिलो पर्सेंटेज. आतां कंज्युमर डिटेल्स नंबर ऑफ कंज्युमर कशें वाडटा तें आमचें नंबर ऑफ कंज्युमर कशें वाडटा तें दाखयता. आमचे 2010-11 नंबर ऑफ कंज्युमर्स फॉर डॉमेस्टीक म्हणजे घरची कलेक्शन एग्रीकल्चर आशिल्ले 3,71,228. 11 ते 12 आमचे जाले कंज्युमर 3,90,730 5% वाडले. मागीर आमचे 12-13 4,00,000
4,08,523 4% वाढले. म्हणजे हांव कितें हें सगळें तुमकां एक्सप्लेन करता कितें सांगता कितें एवरी इयर देर इन्क्रीज ऑफ 5% कंज्युमर फ्रॉम एवरी सबसिक्वंट इयर. कंज्युमरूय वाडले आमचे जे आसा लायटीचे डोमेस्टीक. तशेंच आमची डायरेक्ट दुकानां म्हणजे चायेची हॉटेल ऑर ऑफीस ऑर शॉप सेम आमी 2010 ते 11 68,851 कंज्युमर आशिल्ले आनी नेक्स्ट इयर म्हणजे 11-12 72,512 जाले. 5% वाडले. म्हणजे आतां म्हजें सांगपाचें कितें 2010 ते 11 आनी आतां लेटस्ट 19-20 घेतलो जाल्यार ते ऑलमोस्ट 1,24,000 जाले. म्हणजे पर्सेंटेज ऑफ इन्क्रीज ऑल्सो 4 to 5% एवरी इयर. कंज्युमर्स बाय वेज ऑफ नेम्स आर ऑल्सो बीन इन्क्रीज. आतां इंडस्ट्रीचे पळया लोक म्हणटा न्ही गव्हर्मेंट फक्त इंडस्ट्री पळयता तर इंडस्ट्रीचे कंज्युमर सांगता तुमकां कितले वाडले तुमकां सांगता. 2010 ते 11 5,561 आमचे इंडस्ट्री कंज्युमर हॉटेल एक्स्ट्री कंज्युमर म्हणटा पळय ते आशिल्ले. तो बेस प्रायस बेस फिगर दवरलो. 11-12 5,645 जाले. फक्त 1% वाडले. परतून फुडल्या वर्साक 5,745 जाले. परतून 1% वाडलो. फुडल्या वर्साक 5,850 जालो. परतून 1% वाडलो. सगळ्यात एक मॅक्झिमम 2% एक दीस आहा पूण एवरेज तेंचो आसा की मॅक्झिमम 2% इन्क्रीज ऑफ इंडस्ट्री कंज्युमर एज पर कंज्युमर इंडेक्स वाडला तो. म्हणजे म्हजें सांगपाचें कितें आसा जी लोकांक म्हणणें आसा की लायट जी आसा ही फक्त इंडस्ट्री दिता हें चुकीचें. ही लायट जी आसा आमकां सगळ्यांक दिवंक पडटा. इंडस्ट्री दिवंक येता पूण तेंचें लायट जी आसा ती 1% वा 2% आसता आनी जे डोमेस्टीक लोकांचे आसा ते 5% to 7% आसा आनी आमची बारीक शॉपां दुसऱ्या दुकानां ती 5% to 7% आसा. आतां आमी हें केलें म्हणून ना. आतां ताका अपग्रेडेशन करपाक जाय. आमचें नेटवर्क अपग्रेडेशन म्हणजे आमी कितले फिडर वाडयले म्हणजे पयलीं फिडर कितले आशिल्ले आनी कितले वाडयले. हे लो टेन्शन कंज्युमराक लो टेन्शन म्हणजे आमचे सारके घरा कडेन वा दुकाना कडेन हे लो टेन्शन कंज्युमर इन्क्लुडींग तुमकां शॉपां घातले कित्याक दे आर LTC LTD LT लो टेन्शन कंज्युमर कमर्शियल लो टेन्शन कंज्युमर डोमेस्टीक हे दोनूय हे करून हे जे फिगर आसा the number of feeder आमचे every year 1% to 2% कंज्युमर न्यू फिडर जाले हेचे खाली एवरी इयर. बेस जर 2010-11 घेतले जे 280 फिडर आशिल्ले ते वाडोवन आज आयचे हेजे 308 जाले फिडर एक्स्ट्रा फिडर वाडयले लोकां खातीर. तशेंच आमी 11 kV हे 33 kV फिडर आनी 11 kV फिडर जे म्हणटा आमी 11 kV कंज्युमर जे तितून मिक्स कंज्युमर आसा हेय 14,056 फिडर आशिल्ले 2010-11 ते 19-20 21,187 वाडले. फिडर वाडले न्यू फिडर आमी केले. हेजेर कितें दाखोवन दिता की हे कंजम्पशनूय वाडटा आनी आमकां इलेक्ट्रिसिटी इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडोवपाक पडटा. आनी पोल्स आशिल्ले इलेक्ट्रिकल पोल्स आमचे आशिल्ले 2010-11 2,80,057 फिडरान घालून पूण आतां आमचे कडेन पावले 2,84,888 पूण एवरी इयर 3% वाडटा पोल्स घालपाचे न्यू एरियांनी आमी घालता पोलूय वाडटा. RMU घातले रिंग मेन युनिट म्हणटा पळय फिडर अंडरग्राउंड फिडर ओर हे आसा ते 2010-11 313 फिडर आशिल्ले. आज 19-20 2,261 फिडर जाले. म्हणजे पर्सेंटेज ऑफ इन्क्रीज पळया. म्हणजे LT फिडर पॅनल म्हणटा म्हणजे 2010 ते 11 3,261 आशिल्ले. आज ते 4,961 जाले. म्हणजे इन्फ्रास्ट्रक्चर ऑल्सो फॉर LT नेटवर्किंग जे डोमेस्टीक लोक घरा कडले फ्लॅट वा घरा आनी तेज्या वांगडा शॉप आनी बाकीचे गोश्टी आसा तेय तेंचे खातीर इन्फ्रास्ट्रक्चरूय वाडयल्लो आसा. मागीर म्हणटा आमी डिस्ट्रिब्युशन ट्रान्सफर जे आमी लोकांक घालता ते डिस्ट्रिब्युशन ट्रान्सफर ते 2010-11 4,244 आशिल्ले. आज ते 6,824 एवरी इयर एवरेज ऑफ 4% 3% 5% हे वाडत आसा. दिस इज द सिनारिओ ऑफ दीस. बट एज फार एज एसटी कंज्युमर जे तुम्ही लोक म्हणटा की इंडस्ट्री खातीरच करता लोक गव्हर्मेंट आनी काय करना सॅड टू से जो फिडर आशिल्ले 2010 ते 11 135 फिडर आशिल्ले ते आज 19-20 155 फिडर आसा. 20 फिडर वाडले 10 वर्सांनी फक्त 20 फिडर वाडले हे लोकांक आनी हेजे वांगडा तितून फक्त 1% रेज आसा 1% रेज आसा. म्हणजे हांव कितें सांगता हे तुमकां सगळ्यांक ते सांगपाचें कारण कितें आसा हे वायट पेपराक कितें दिवपाचें कारण आसा की लोकांचें इंटेन्शन जे आमी टामना लायन जी हाडटा
हे फक्त इंडस्ट्री खातीर दिता आनी कोणा खातीर दिता हांव फक्त क्लॅरिफाय करपाक आयिल्ला परतून क्लॅरिफाय करता 33 kV टावर आमी घालता हो पोल्स घालता इन्फ्रास्ट्रक्चर घालता 2010-11 आमचे 33 kV टावर 83 आशिल्ले आनी 19-20 85 2 टावर वाडले म्हणजे सांगपाचें कितें जो एसटी कंज्युमर जो आसा हॉटेल इंडस्ट्री 33 kV कंज्युमर आसा तो वाडूना आसा तसो आसा 1-2% वाडले अशें तुमकां सांगलेलें आसा तशेंच बाकीचे इन्स्टॉलेशन जे आसा जे आमचे जे एसटीचे इन्स्टॉलेशन जे ट्रान्सफॉर्मर जे 2010 ते 11 542 आशिल्ले ते आतां 1000चे पावले 1920 तर म्हजें सांगपाचें कितें हांव परतून एकदां रिपीट करूंक सोदता की जे इम्प्रेशन लोक धाडटा कोण तरी गोंयांत हो नाका आनी तें नाका आनी लायन नाका आनी मोल्यातल्यान लायन नाका ही फक्त दिशाभूल करपाचो प्रयत्न करता आनी जी लायट येता 10 वर्सांचो हांवें काडलो फिगर तितून क्लियर एक्सप्लेन केल्लें आसा की लायट जी गोंयांत देंवता खंयच्यान दिवं तें इस्टर्न वेस्टर्न ग्रीड जावं नाजाल्यार इस्टर्न ग्रीड जावं सादर्न ग्रीड जावं हे दोनूय ग्रीड सपोर्ट्स द इन्फ्रास्ट्रक्चर ऑफ द लोकल पॉप्युलेशन along with local business folk आनी थोडो इंडस्ट्री वयता पूण हे जे गोश्टी आमी सांगल्या ह्यो गोश्टी वीथ वायट पेपर हांवें काडलेलो आसा आनी हेका कोण चॅलेंज करपाक शकना कित्याक हेजे फॅक्ट्स वीच आर रिकॉर्डेड इन द डिपार्टमेंट आनी हेजेर कन्क्लुजन इतलें हांव सांगता की ज्यो गोश्टी जो आज आमचो लोड 10 वर्सां आशिल्लो पयलीं 2010 ते 11 400 आमकां मेगावॉट्स ऑफ पावर आमकां एवरेज आमकां लागतालो पर डे 476 कितले 476 मेगावॉट्स ऑफ पावर आमकां एवरेज लागतालो दिसाक 2010 ते 11 आनी असो ग्रॅज्युअली इन्क्रीज जावन मागीर इन्क्रीज जावन आज आमकां कोवीड जाल्या कारणान मातसो देंवला पूण गेल्या वर्सा पासून एवरेज आमचो 620 मेगावॉट्स ऑफ पावर आशिल्लो म्हणजे सांगपाक कितें आसा एवरी इयर रिक्वायरमेंट ऑफ पावर इन जे डिमांड आसा 10 वर्सां पयलीं 476 आनी गेल्या वर्सा तो घेतला कित्याक आतां कोविडा खातीर इंडस्ट्री सगळी बंद आशिल्ली पूण 620 जाला पूण इंडस्ट्री देखून बंद आसल्या कारणान आमचो डिमांड जे 5-6 म्हयन्यान हांवें काडला तो 516 एवरेज आसा म्हणजे एप्रिलान बंद मार्चान बंद एप्रिलान बंद मे जून अशें बंद आशिल्ले तरी आसतना आमचो डिमांड जो आसा एवरेज ऑफ आज पासून काडला तो 569 मेगावॉट्स ऑफ पावर पर डे आमकां लागता गोंयांत म्हजें सांगपाचें कितें आसा की जे लोक खंय तरी सांगता की इंडस्ट्रीन आमी पावर हाडटा और 60% पावर जो आसा इंडस्ट्रीन दिता तें चुकीचें आसा आनी जे कमर्शियल कंज्युमर आसा आमचे डोमेस्टीक कंज्युमर वाडटा चड इंडस्ट्री परस कंजम्पशन जे आसा डोमेस्टीक कंज्युमराचें चड आसा हें तुमकां वायट पेपराचो आज हांवें हो निकाल दिल्लो आसा आनी हो तुमचे कडेन सगळे जातलो हांव मागता की हेजे फूल डिटेल्स लोकां मदें पावयचे आनी जे लोकांक सांगता की ना हे जे पावर आतां टर्मिनल लायन येवपाची आसा इट इज ओन्ली फॉर इंडस्ट्री इज रॉंग आनी एनीबडी कॅन कम एंड सीट विथ मी ऑन डिबेट एंड टू प्रूव दॅट इज वन सेकंडली जशें हांवें सांगलां रिडंडन्सी ऑफ लँड ह्यो लायनी ज्यो आसा रिडंडंट जाता म्हणजे एवरी इयर ह्यो चेंज जायत म्हणजे कमी ताका कॅपॅसिटी कमी जायत रावता आनी आमी जर ती 400 kV लायन जर हे सायडीन हाडना जाल्यार ताका कनेक्टिविटी जावची ना थोडे म्हणटा लोक म्हणटा की म्हजें पॅट प्रोजेक्ट म्हजें कसलो पॅट प्रोजेक्ट जेन्ना म्हाका खुर्ची दिल्या CMन म्हाका आय हॅव टू सी द जस्टीस फॉर द एंटायर स्टेट म्हजे कॉन्स्टिट्युन्सी पॅट प्रोजेक्ट जाल्यार हांव म्हणूंक शकता की म्हजो कॉन्स्टिट्युन्सीन जर कितें करपाक जाय जाल्यार म्हजो पॅट प्रोजेक्ट गोंयांत जेन्ना एक मिनिस्टर जावन हांव आसता I have to see and focus to see that the people's problems are solved. आता हे मातशे लायट ना कितले फोन येता म्हणजे हांव कॉल सेंटर रिकॉर्ड घेतालो म्हजो आमचो 1912 ते लायट ना जाल्यार कॉल सेंटर फोन मारता आमकां कितली कॉलां दिसाक येता आमचो इन्फ्रास्ट्रक्चर बॅड आसा आमच्यो सगळ्यो गोश्टी सारक्यो ना पूण आमी इम्प्रूव करीत आसा पूण पावर जरूरच ना ट्रान्सफॉर्मर जर घातलो जाल्यार ताका पावर हाडपाक नाका आमी इतले म्हाका आतां खात्री आसा की म्हजे 2 वर्सां आय मस्ट हॅव बॉट at least 350 transformers. Detail दिता 350 transformers have been brought in this last year. आमी लोकांक प्लेस केल्ले आसा तर म्हजें सांगपाचें कितें आसा की लोकांक दिशाभूल करनाका आज जर आमी हें सगळें करना
सक्सेसिव्ह गव्हर्मेंटांनी करू ना. आज आम्ही जर करना आणि प्रोजेक्ट जर आज चालू जायना जाल्यार 2 वर्सांनी तेजे 20% 5% आम्ही म्हणटा वाडटा. वी विल सी that we will touch the peak in another 3 years time, and then we will have जे गोंयचो एक भाग आसा गोंयान आमचो तिरेकल भाग आसा तो गोंयच्यान सप्लाय जायना. तुमी त्या लोकांक विचार एवरी सोमाराक तांचे सडन आसता 8 वरां आनी ताका कितले त्रास जाता तुमी विचार. हांव सांगपाचें ना म्हणजे म्हजें सांगपाचें कितें आतां तेंचे खातीर आमी प्रोविजन करता अंडरग्रावंड केबलिंगाचो करपाचो विचार आसा आनी वयतलो फुडें. पूण हांव कितें सांगूंक सोदता गोंयान वी आर लकी. Even now we do not produce our own electricity. We are getting electricity from a different state and being used by our people in Goa. आणि जे लोक म्हणटा हे लायनी नाका हे नाका ते नाका हे तकलेन घालपाक जाय की आज जरी लायन हाडना जाल्यार ही लायन हाडपाक 2-3 वर्सां वयतले आनी हे 3 वर्सां भितर जर ही लायन येना जाल्यार फुडें लोकांचे हाल जे कितले जातले मागीर हांव मिनिस्टर आसतलो नासतलो ते फुडें सरकार येता ते म्हणटले फाटल्या सरकारान काय करूं ना पूण आज तुमी सफर जाता. ही भाशणां चालूच आसता पॉलिटिकल भितर. पूण आमचो रोला भितर आमकां खबर आसा की हे आतां स्टॅटिस्टिक्स जे हे काडलेले आसा इट इज इन्क्रिजींग बाय 5% एवरी इयर. सो लुकींग एट द नेक्स्ट ग्रोथ वी आर ब्रिंगींग दीस 400 kV लायन. आनी जे कोण तरी सांगता आज हांव खंय तरी एक कडेन गेल्लो म्हाका सांगपाक लागले की थंय 2600 झाडां मारल्या ते पावर प्लांट घालता. गोंयान एक पावर प्लांट ना कोळशाचो. एक खंय तरी आसा जे सजा गोवा ते आपणाचे फॅक्टरी भितर खंय तरी पीक आयन करता आनी ते फर्नेसा भितर जो बंद जाता तो टॅप करून पावर आमकां गोंयकारांक दिता. पूण जे बाकीचे स्टेटींनी जे आसा पावर प्लांट गोंयान एकूय ना आनी करपाचे विचार ना गोंयकारांचे आमच्या गव्हर्मेंटाचे. आमचे फुडल्या आमकां खबर ना पूण आमचे विचारूच ना. आनी कोल हब म्हूण आज ते भोंवता ते कितले भोंवता आनी कितें करता लोकांक खबर आसा. पूण कसलोच कोल हब गोंयाक जावचो ना हें हांव सरकारा वाटेन विश्वास. आमी तुमकां बर्निंग ऑफ थर्मल कोल गोंयान खंय जावचो ना. नायदर देर विल बी स्टॉक्स ऑफ कोल अनलोडेड एनी जेटी फॉर ट्रान्सपोर्टेशन टू खंय तरी दुसऱ्या स्टेटीनी हें आसचें ना. हें सांगपाक फुडें सरलेलो आसा. अशें हांवें क्लॅरिफाय केल्लें आसा. आनी परतून सांगता गोंयचे जनतेक की कोण तरी फुडें येता आनी नाकाल्लें सांगता ताका दिशाभूल ना जावचें. आपणाचे सरकाराक जर निवडून दिल्लो सरकार तुमी दिल्लो आसा तेजेर विश्वास दवरचो आनी सरकार जे करूंक सोदता ते खंयचे तरी एक इंडिविज्युअलाक करूंक सोदना ते आख्खे गोंयचे जनतेक करूंक सोदता. आनी ही तामनार पावर लायन ही गोंयची रिक्वायरमेंट फुडल्या 2-3 वर्सांनी जायच पडटली. आनी 400 GVA कनेक्टिविटी बारीक इश्यू खंय आसा ऑनरेबल CM पळयता कशें सॉर्ट आउट करूंक मेळटा कोणाचे हितूंतल्यान वचपाक ट्राय करता ते ऑनरेबल CM करीत आसा आनी ताका सोल्युशन थोडें काडटले. समज मागीर स्टेटींग प्लॅन करून आनी वाय सो मच ऑफ प्रोटेस्ट स्पेशली ऑन डबल ट्रॅक तुमी समज सगळें क्लॅरिफिकेशन दितात. शी पयलीं सोदे जो हांवें आज जो प्रश्न जाल्लो लोकांक दिसता की मोले हे गांवांत हे सबस्टेशन येता ते जनरेशन ऑफ इलेक्शन जाता. इज अ रॉंग विशय. सबस्टेशन जाता आमच्या गोंयान 54 सबस्टेशनां आसा. 54 गोंया भितर सबस्टेशन आसा. ती मागीर 220, 110, 220 to 110, 110 to 33 or 33 to 11 ही गोंयान 54 सबस्टेशनां जे सांगोड जाता ते भशेन एक 55th सबस्टेशन आनी चालू आसा आनी 3-4 सबस्टेशन आतां चालू आसा ती आमची वाडटली. सो लोकांक जे लोका दिसा ते सबस्टेशन येता झाडां मारली आनी ते सबस्टेशन घालतले चुकीचे. आनी जी झाडां मारल्या ती वायल्ड लायफ सँच्युरी न्ही ती प्रायवेट जाता. जशें हांव घर बांदता फाल्यां फॉर एग्जाम्पल आनी म्हाका परमिशन घेवन तें झाड मारपाक जाय आनी तें हांव घर बांदता. हें परमिशन घेवन ती प्रायवेट प्रॉपर्टी विकती घेवन कोणाची थंय झाडां कापून एज पर कायदेशीर थंय तें सबस्टेशन घालता. हेजे पयलीं सबस्टेशन बांदल्या तर थंय झाडां कापलेलीं सगळ्या झाडां कापून सबस्टेशन बांदल्या ना कशें सबस्टेशन जाता. हे सबस्टेशन कळ्ळें तुका न्ही. आतां डबल ट्रॅकाचे आतां डबल ट्रॅकाचो जो विशय आसा पळय हो विशय एक गोश्ट आसा लक्षांत दवरपाक जाय की गोंयान डबल ट्रॅक के जगान डबल ट्रॅक आसा. म्हणजे एक ट्रेन येता एक ट्रेन वयता. आतां हितून कितें एक ट्रेन येता ती सायडीन प्लॅटफॉर्माचेर वयता वा सायडींगाचेर वयता मागीर ती ट्रेन वयता.
जशें एक एग्जाम्पल दिता, डबल ट्रॅक म्हणल्यार ट्रेनी वाडना, डबल ट्रॅक म्हणल्यार वाडों शकता, कितल्यो वाडटल्यो ते मागीर स्टडी करपाक जाय. पूण डबल ट्रॅक म्हणल्यार सिस्टमॅटिकली फ्लो ऑफ ट्रेन ऑन वन ट्रॅक ऑफ इनकमींग, वन ट्रॅक ऑफ आउटगोईंग. लोकांक नाका, कित्याक लोकांक तें दाखयला की कोळसो वयतलो म्हणून, आनी कोळसो वचून तो हब करतले म्हणून. सो हो विशय जो आसा हो सागरमाला वॉल्यूम 1, 2, 3, 4, 5 हे सागरमालान जशे कन्सल्टंट अपॉइंट करता आनी सांगता हे म्हजें पेन, हे पेना भितर तूं कितें करूं शकता, हे पेना भितर तूं कितलें आनी करूं शकता, हे पेनाक तूं कितलो आनी लाभ हाडूंक शकता, हे कन्सल्टंटाचें काम. आनी सागरमालाचो वॉल्यूम 1, 2, 3, 4, 5 हो सेंट्रल गव्हर्मेंटान अपॉइंट केल्लो कन्सल्टंट. तेणें गोंयच्यो एमपीटी पोर्टांतल्यान कितल्यो वस्तू आसा, कितली एरिया आसा, एका युटिलायझेशन 100% कशें करूं शकता हे भशेन केल्लें आसा. आनी आमी जे आसा सरकार जे आसा अंडर लिडरशीप डॉक्टर प्रमोद सावंत क्लॅरिफाय करूंक सोदता की जरी जरी एमपीटी गोंयांत आसा इट्स अ पोर्ट, आनी तेज्या वांगडा तेणी इन्फ्रास्ट्रक्चर हांव आनीकदां प्रेस कॉन्फ्रन्स घेतलो, कित्याक आयज ही प्रेस कॉन्फ्रन्स ना, म्हाका आनीक 4-5 दिसान परमिशन घेवन सीएमाचेर आनीक प्रेस घेतलो आनी सागरमालाचें प्रेजेंटेशन दवरतलो आनी कसलें थंय कितें आसा आनी सरकारान फाटल्यान लागून वीथ डॉक्युमेंटेशन कोणाक न्ही की हे प्रोजेक्ट गोंयच्यान आनी ड्रॉप केला. हें हांव आनीक 4 दिसांनी 5 दिसांनी तुमकां परतून प्रेस कॉन्फ्रन्स घेतलो. ते ऑनरेबल सीएमाक सांगून आमी वांगडा घेतलो, हांव घेतलो, सीएमान डिसायड केलो. पूण बी श्युअर द पीपल ऑफ गोवा जे लोकांक दिशाभूल करता थोडे लोक, कितें जाता एक लोकांक कंटेन्शन जाला की आमदार जे आसा हे आमदार जे आसा हे आमदार सगळे आमदार लोकांच्या हिताक येना, आपणाच्या हिताक येता आनी पॉलिटिशन जाता आनी पयशे करूंक सोदता. आनी हे नाका जाल्ले विशय जे एनजीओ आसा हे घेता. तुमी पळोवपाक गेल्यार सागरमाला म्हाका 4 दीस दी, हांव सगळे 5 वॉल्यूमचे सागरमालाचे दाखयता, गोंयचे खातीर कितें आशिल्लें सागरमाला आनी सरकार अंडर लिडरशीप ऑफ प्रमोद कितें कितें कॅन्सील केलें आनी कितें उरतलें हें सगळें 4-5 दिसांनी तुमकां दाखयता. मागीर डबल ट्रॅकाच्या विशयाक येता. मिनिस्टर एक कितें आसा की लोकांमध्ये एक फियर आसा की सागरमाला जी आसा पयली सागरमाला लागून लोकांची घरां बिरां वतली म्हणून, म्हणजे रस्ते येऊन जातले, सो रस्त्या सायडीची घरां आसा ती लोकांक घरां मोडटली अशी फियर आसा लोकांमध्ये. हाजे बद्दल तूं कितें सांगतलो? ना सागरमाला आसा इट इज रिवर, भारतमाला आसा ते रस्ते. भारतमालाचे आजून विशय गोंयांत येवंक ना, म्हाका खबर ना. सागरमालाचे लोक उलयता, सो सागरमालाचे उलयता तेन्ना हे उदकाचे विशय तेजे हांव परतून ऑनरेबल सीएमाचे परमिशन घेवन तो जर प्रेस करून घेता तर तेकाय सांगता, हांवूय दिता. 4 दिसांनी तुमकां टोटल वॉल्यूम 1 to वॉल्यूम 5 प्रेजेंटेशन गोंयचे भितर कितें तें आशिल्लें आनी ते भशेन ते 138 मिलियन आनी 53 मिलियन हे सगळे मिलियन कितें तें सगळें प्रेजेंटेशन दाखयता आनी आतां कितें जातलें ते मिलियन दाखयता, सगळें दाखयता. गोंयचे लोकांक जनतेक दाखोवन कितें हांवें सांगलें आनी भशेन की म्हाका 4 दिसांनी परतून सागरमालाची आनी डबल ट्रॅकाच्या विशयाच्या हाडटा परतून प्रेजेंटेशन. कोणाक नाका तें नाका, सरकार डिसायड करतलो, सीएम ऑनरेबल सीएम गव्हर्मेंट जो आसा तेजे लिडरशिपान डिसायड करतलो, सेंट्रल गव्हर्मेंट डिसायड करतलो, दुसरी विशय. एक लक्षांत दवरपाक जाय की डबल लायन जर येयली ते 100 ट्रॅका वयतले, कित्याक गोंयांत डबल लायन सोंपता. दुसरे स्टेटींनी जशें आतां ही सावथ वेस्टर्न रेल्वेचे आतां आमची कोंकण रेल्वे आसा, कनेक्टिविटी आसा, कितले ट्रेनी तेजे चलता, थोड्यो ट्रेनी आमचे बंदूय जाना हांगा, सो दे आर क्रॉसिंग ट्रेन्स ऑफ डिफरंट थिंग. गोंयांत सावथ वेस्टर्न रेल्वे नॉट कनेक्टिविटी, इट एंड्स इन गोवा. हें लक्षांत दवरपाक जाय. इट डज नॉट बिगीन इन गोवा बट एंड्स इन गोवा फ्रॉम कमिंग, आनी ताका कनेक्टिविटी फुडें ना. कोंकण रेल्वे तशें ना. कोंकण रेल्वे जे ट्रॅक आसा ताका दुसरी ट्रेनी येता, दुसऱ्या स्टेटीची येता, दुसरे येता, इंटरलॉकिंग जाता, क्रॉसिंग जाता. सो मुवमेंट ऑन दॅट ट्रॅक इज माच far higher than the South Western Railway is because of this. One more question I want to ask you. One more thing is that तुम्ही इतले म्हणटा पळय NGOs उलयतात आनी आतां कोण तांकां इन्स्टिगेट करता. फ्यू डेज बॅक तुमचो ओन डेप्युटी चीफ मिनिस्टर गोंयच्या एअरपोर्टाक घेवन चीफ मिनिस्टर अपॉइंट केलो. If all these things is whatever instigation and all, then why did the deputy chief minister took this Goenka airport in front of the chief minister? That's what I'm saying, no. See what. So तुमचे ओन मिनिस्टर हे करतात त्याचं. That is what I'm saying. सागरमाला वॉल्यूम 1, 2, 3, 4, 5 हांवें 4 दिसांनी तुका दाखयला गोंयचे भितर तें कितें दाखयल्लें आनी प्रमोद सरकार म्हणजे डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या सरकारान कितें तें कॅन्सील करून घेतलें तें दाखयता. सी वॉट आय एम सेयिंग, तुका सांगला न्ही
जेन्ना एक कन्सल्टंट दिता ताका एरिया दिता हे पेन दिता एग्जाम्पल आनी हे पेनाचें कितें करून वता ते कन्सल्टंटाचें काम. सो तशेंच तो कन्सल्टंट आहा पळय सागरमालाचो ताका आख्खो पोर्ट दाखयलो गोंयचो एमपीटीचो तेजें जुडिशन दाखयलें आनी हे एरिया भितर कितें करून वता आज ते आसा काय ना तेजेर विचार करता न्ही. सो तेजेर ते सागरमाला 1, 2, 3, 4, 5 रिपोर्टा भितर थंय दाखयलां की हे गोंय करूंक शकता. सो आतां ते कितले कॅन्सील करता तुमकां दिता म्हाका 4 दिसांनी. So one the other thing is also that तुमचे एक MLA अलिना कितें उलयलें पळय तें देखून false. She also said that तूं म्हणटा No, I'm not just सर तूं म्हणटा हांवें म्हणना हांव कितें म्हणटा तुका आयकूंक घडना. हांवें सांगलां की सागरमाला 1, 2, 3, 4, 5 वॉल्यूम्स आसा गोंयचे भितर थंय कितें कितें आसा तें तुका दाखयता आनी डॉक्टर प्रमोद सावंत सरकारान अंडर ही लिडरशीप कितें कितें करून घेता कॅन्सील तें तुका 4 दिसांनी दाखयता. आतां तितून कितलो भाग कोणाक सॅटिस्फाय जाता तें मागीर तुमी पळया. आनी लोकांचे शेअर आसा लोकांबरोबर राहून म्हणटा की बाबा आपल्याची डबल टॅकिंग नाका आनी पोलिंग नाका. पळय आतां तूं पळय सांगता पळय तें सांगता न्हू जेन्ना सागरमालाशी तेचें म्हणणें कितें सागरमालाचे वांगडा एमपीटी वाडटले आनी कोल जो इतलो येता आतां एज ऑफ टुडे तुमकां खबर आहा 10.3 million tons of coal is coming to MPT as of today, starting from 2003 onwards. तेजे आपण मागीर फूल वांटे करता खंय वता तो सांगला हांवें गोंय दिता आनी 3-4 दिसांनी पूण एज ऑफ टुडे 10.3 million tons येता खंय वता तो मागीर दिता. पूण आतां येता न्ही आतां तो एप्रिहेन्शन तेंच्या लोकांचें कितें आसा सागरमाला 1, 2, 3, 4, 5 घालून ते लोकांचें एप्रिहेन्शन आसा तेजें हांव क्लॅरिफाय करता म्हणटा. सो आय एम नॉट सेइंग वॉट अलिना इज सेइंग इज रॉंग कोण बाबू कॉलेकर बाबू म्हणटा तो रॉंग आनी कोण रॉंग तरी हांव कांय म्हणना. For the people to decide after giving clarification. So I will give जशें आज तुका क्लॅरिफिकेशन दिला की गोंयचो पावर जो येता तो फक्त इंडस्ट्री खातीर म्हणटाले हेच थोडे NGO. आज तुका क्लॅरिफिकेशन दिला की 10 वर्साचे कितें कितें पावरान खंय खंय वयता तुका आज क्लॅरिफिकेशन दिला. तेजें क्लॅरिफिकेशन तुका 4 दिसांनी दिता मागीर लोकांक जेन्ना डिसायड करूं कितें आसा तें. अनेक लोकांमध्ये फियर आसा अनेक लोकांमध्ये फियर आसा की 55,000 झाडां मोले वायल्ड लायफ सेंच्युरी मारता म्हणून आनी लोक म्हणटात की तो जालो हे म्हणून लंग्स ऑफ गोवा म्हणून. सो लंग्स ऑफ गोवा आर बीइंग डिस्ट्रॉयड सो पीपल आर वरीड. सो व्हॉट यू वॉन्ट टू से ऑन दिस? एज ऑफ टुडे जे कामना प्रोजेक्टाचेर थंय ऑलरेडी 2 लायनी तेच वायल्ड लायफ सेंच्युरींतल्यान 110 आनी 220 kVA लायन ते देंवता. आतां ताका तिसरी लायन येवपाचें करता ते झाडां वयतली. जेन्ना 110 kVA आनी 220 kVA लायन जेन्ना देंवयली ते झाडां वचना तेन्ना झाडां मारूना आनी आतां लायट यूज करता ती झाडां मारनासतना यूज करता. झाडां मारतलीच जे करपाक जाय करपाकूच जाय. सो तेन्नाचे लोन कमी जाले आनी लोक ताका त्रास जाले. म्हणजे 110 आनी 220 kVA जेन्ना तेच मोलांतल्यान 2 लायनी हाडल्यो पळय 1976 आनी 1992 तेन्ना झाडां मारनासतना हाडली. पूण हांव तोय व्हिडियो चालू आसा तुमचो करपाचो तोय तुमकां पब्लिकाक हांव हें करतलो की हाव नेचर हॅज ब्लेंडेड विथ 110 आनी 220 kVA लायन. कितें ती झाडां कशी आसा ती इनिशियली लायन घेता तेन्ना घालपाक पडटा सगळें दाखोवपाक पडटा. पूण एक्चुअली तुमकां सांगलां जशें हांवें सांगलें मोल्यान जे आज म्हणटा की 2006 झाडां मारली ती वायल्ड लायफ सेंच्युरी मारूं ना. ते प्रायवेट एरियान जशें आज जर कोणूय जर घर बांदता ते 4 मारपाक जाय ते मारपाक जाय. सो ती प्रायवेट एरियान घेतली नॉट इन वायल्ड लायफ सेंच्युरी इट इज आउटसायड द वायल्ड लायफ सेंच्युरी. इट इज अ प्रायवेट एरिया हय ते 2006 झाडां मारली तेजे लॉगिन केल्लें आसा ती कित्याक मारली ते सबस्टेशना जावन मारल्या. सो हाज्या आड 54 जी गोंयांत सबस्टेशनां येयल्या तेका झाडां मारनासतना सबस्टेशनां जाली. सो तेन्ना ऑक्सिजन कमी जावना लोकांचें. सो म्हजें सांगपाचें कितें आसा ज्यो गोश्टी आसा हय आसा म्हणपाक कांय ना. वॉट इज अ पेन इज अ पेन वॉट इज अ ग्लास इज अ ग्लास. सो आमी 2006 ते सांगवाडे वाठारांत प्रायवेट एरियेन मारली नॉट अ नॅशनल वायल्ड लायफ सेंच्युरी. नॅशनल पार्कां भितर जी आसा ती लायन आतां एक्झिस्टींग लायन जी येता ती मोल्या नॅशनल पार्कांतल्यान येता. आनी आतां जी आमी सांगलां की भायल्यान हाडून नॅशनल म्हणजे वायल्ड लायफ सेंच्युरीन भायर काडटा 3-4 किलोमिटर ते झाडां वयतली 1000 झाडां मुळांतल्यान कापतले टावर बसोवपाक. सो ते वयतलीच न्ही वयतली ती वयतली ना लायट कशी येतली गोंयांत. Sir, one more issue. Now this is a different issue. एकूच विचारू लोकांक नाका जाल्यार तो सगळो येतलो लोकांक हांवें पयलीं सांगलें लोकांक येतलो कितें लोकांक हो प्रोजेक्ट नाका. कोण लोक जाता 10 लोक म्हणजे लोक जाता. गोंयांत जनतेक 15 लाख लोक आसा 15 लाख जनतेक लायट जाय 10 लाख 20 जाण मुखार सरता आनी नाका. दे शूड प्रूव दॅट वाय इट इज नाका वी वील स्टॉप इट. पूण
पण बेश्टर नाका म्हणलं कशें जातलें? जाल्यार कोण तरी दिसावली करता तुमची. अरे तेच आता तुका सांगलें जाल्यार आतां हेजेर स्टेटमेंट केलो न्ही हांवें, हे व्हायट पेपर कित्याक दिवपाक गेले हांवें? हे व्हायट पेपरान तुका दाखयता की 10 वर्सां कशी वाडली लायट, कोणाक गेली, कितें जालें तें दाखयलां. लोक उलयत रावतले, पूण सरकारान काम करूं नाका. 20 जाण आतां एकठांय जाले सगळे ऑपोजिशन पार्टी, हेज्यो पार्टी गेले सगळे एकठांय जाले आनी मुवमेंट चालू केलो. ताका आमी कितें करूं शकता? सो 2022 आतां लोकांक आमचेर विश्वास जालो, 2022 पयलीं आमी कितें जालें तें? सो म्हाजें सांगपाचें कितें आसा की व्हायट पेपर जो केला, जे लोकांक दिशाभूल करताले की लायट जी येता ती इंडस्ट्रीक वयतली, हेजेर तुका क्लियर आयडेंटिफाय करून दिल्लें आसा की लायट 10 वर्सां खंय येयली, खंय गेली, कितली वाडली आनी हे गोश्टीचेर आतां क्लॅरिफिकेशन दिल्लें आसा. तशेंच 4 दिसांनी तुका डबल एनर्जी दिता, सगळें दिता. Okay, one more thing last. This is from a different issue as far as IIT is concerned. आता IITचे काल एक MLA स्टेटमेंट केलं की I would welcome IIT student सांगे. सांगे is close to your constituency. फाल्यां तिंच्यान काय येयलें जाल्यार तुमकां कितें आसलें? IIT. काल एक तुका म्हाका खबर ना. IIT पयलीं काणकोणा घातली. काणकोणाची ऑब्जेक्शन आसा तेन्ना हांवेंच आयडेंटिफाय केलो पर्रिकर साहेबाक. हांवें जागो दाखयलो 9 लाख स्क्वेअर मिटर गव्हर्मेंटाचो. थंय मागीर थोडे एग्रीकल्चर आशिल्ले आनी थंय शेतां आशिल्लीं ती बरी. तेजें सेटलमेंट चालू आशिल्लें. पर्रिकर साहेब मागीर बरो ना जालो. मागीर तो IIT थंय घालपाचो प्रोजेक्ट बंद जालो आनी प्रसाद बाब जो आसा तो फुल्ली डिपेंड आशिल्लो. नंतर तो इश्यू IIT जे म्हणटा तुमी जर जागो दिना आमी वयता म्हणटाले. सो तेन्ना ऑनरेबल CMान जो आनीक 10 लाख स्क्वेअर मिटर तेणी म्हाका खबर ना. तेणी सांगलें की गव्हर्मेंटाचो जागो आसा, तो जागो तांकां दिवपाचो म्हूण केलो. सो तो 10 लाख स्क्वेअर मिटर म्हणजे तेणी ते पेमेंटान घेवन डिसिजन घेवन ते दिवपाचें केलें. सो आज अशें तांकां जर प्रसाद बाब सांगता की तो IIT थंय आसा फूल ताका फूल सपोर्ट कित्याक IIT येवपाक जाय आनी लोकांक जें आसा नॉट बाय ब्रिंगींग फ्रॉम देर एंड देर. इफ ऑनरेबल CM डिसायड that ते जाग्यार नाका ओ कितें आसा आनी प्रसाद बाबा म्हणटा की हे जाग्यार दिता, सो बिकॉज इट इज नेक्स्ट टू माय कॉन्स्टिट्युएंसी ऑफकोर्स माय फूल सपोर्ट विल बी देयर, नो प्रॉब्लम. What is the issue? IIT it is not an industry. It is something what people like to do. आज गोंयांत पर्रिकरान NIT हाडली पूण 50% भुरग्यांचे ग्रॅज्युएशन जाल्या ते गोंयकार भुरगे वचना काय ती? आतां फोंड्या जे NIT आतां कुंकळे वयतली पळय, जे फार्मागुडी NIT जर चालू आसा ताका 50% गोंयकारां रिजर्वेशन आसा. मेरिटा भितर जर येना एकूच NIT आसतली अशी. हे लोकांक तुमी सांगना. जे पर्रिकर साहेबान जे केल्ले म्हणजे आज 50% थंय लोक आमचे भुरगे NIT भितर इंजिनियर जाता, तांकां एडमिशनां मेळटा, तेच IIT जातले. सो लोकांक जर आपल्या भुरग्यांक शिकपाचें ना जाल्यार कितें करपाचें आनी कितें करपाचें आमकां खबर ना. सो म्हाका दिसता खंय तरी लोकांनी आपणाचे विशय घालपाक जाय की जी गोश्टी कोण सरकार करता कोणा तरी विश्वास दवरपाक जाय. कोण अशें तशें आडायचे सांगता पळय तेजेर विश्वास दवरनासतना सरकाराक आपणाचें काम करून लोक 2022 जेन्ना इलेक्शन जाता लोक विचार करतले कोण बरो आनी कोण वायट. हे लोकांक विचार करपाक बगूं ना. Okay, thank you. Thank you.